त्या फेस्टाचे बद्दल लोक कितें सांगता दिसता? आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरान सेंट एनेचें फेस्त मनयता आनी तशेंच आमच्या सातान ह्या गांवांत तवशांचें फेस्त हें फामाद हें फेस्त म्हणल्यार एक पारंपारीक आनी युनीक फेस्टिवल हो आमच्या सातांच्या गांवांत जाता आनी गोंयभरांतले कितलेशे भावीक ह्या फेस्ताच्या निमतान हांगा येतात. आपल्यो ज्यो मागण्यो आसा ज्यो मागण्यो पुराय जावपाक जाय जावं कितेंय मनांतल्यान दिसता कितेंय तांकां दिसता जें वायट बरें जाता तें दिसता तें हांगा मागता आनी ती मागणी साकार जाता जेन्ना आमी तवशाची भेट जी आसा ती सायबिणीक दिता तेन्ना ती मागणी साकार जाता. अशी ही जी आमची परंपरा आसा परंपरा फुडें व्हरपाक आमी सगळे आयज जमलेले आसा. खंयच्याय धर्माचे जावं ते सगळे धर्माचे हें फेस्त बड्या उमेदीन मनयता आनी आयचे सकाळचे जे मीस आसले जे फेस्ताचे मीस आसले त्या मिसाक म्हाजो वार्षिक रितीन हांव येता हांगा आनी आयज आमचो फादर आंतोनियो लॉफिस हेंच्यांनी हे मीस भेटयले आनी बरे पैकी एक बरी मॅसेज जी आसा पीस लवींग मॅसेज आनी लोकांक एकचारान रावपाची जी मॅसेज आसा ती तेणेन दिली आनी एक बरें म्हाका दिसलें तें म्हणजे जे पयलू गोंयान कशें आमी एकामेकाच्या घरांनी वयताले दारांनी वयताले आनी कोण आमकां रिस्ट्रिक्शन आसनासलें कितेंय सांगपाक वयताले. सो ही एक मॅसेज जी आसा ती गोंयकारांक लागून आनी संपूर्ण जे लोक जे हांगा येयल्ले आसा तांकां दिल्ली आसा आनी अशी म्हाका दिसता पीस लवींग हो आमचो कल्चर आसा एक हार्मोनी आसा ही आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी सायबीण मायेच्या आशिर्वादान सगळे गोंयकार एकटे रावतले एकटे वयतले आनी फुडें आमची ज्यो मागणी आसा त्यो साकार जातल्यो. सद्या ऑनगोईंग मॉन्सून असेंब्ली सेशन चालू आहा आनी ह्या बिजी शेड्यूल्सान तूं आयज आयला हांगासर आनी मीस सुद्दां अटेंड केले तुका कशें दिसलें पर्सनली? पळय हांव पयलुच्यान आतांच न्हू हेज्या पयलुच्यान ह्या सातान सायबिणीच्या फेस्ताक जावं केन्नाय आमी सातान येयले नाल्यार हांगा मुद्दम बेसांव घेवपाक लागून येता. कित्याक लागून कित्याक एक कनेक्टिविटी आसा एक कनेक्शन आसा जें कनेक्शन आमी एकटे रावन मनयता. आमची खंयच्याय धर्माचे आसूं आमी पळयता गोंयान आमी दुसऱ्या धर्मांचे जावं कॅथलीक धर्म जावं मुस्लीम आसूं जावं हिंदू हे सगळे धर्म आमी एकटे रावन मनयता. आमी सगळ्यांची जी मान्यता आसा ती मानून घेता आनी ती मानून फुडें वयता आनी हेंच आमची युनिकनस आसा गोंयकाराची ही ती युनिकनस आसा आनी मनोवपाक लागून आयज हांव हांगा येयल्लो आसा. खंयचोय जो टायम आसा कित्याक ही एक वन ऑफ आमचो स्टेट फेस्टिवल आमी म्हणटा पूण आजून पर्यंत हेका जो रिकॉग्नायजेशन आसा हें मेळपाचो आजून पर्यंत उरलेलें आसा कित्याक ऑफिशियल गॅजेटाचेर येवपाचें. पूण तुमी पळयता बाकीचे जे डिपार्टमेंट्स आसा हे डिपार्टमेंट्स आमचे पुलीस जावं बाकी डिपार्टमेंट सगळ्यांनी बरो हातभार लायिल्लो आसा ह्या हाच्या परबेक आनी एवरी इयर ते आपणाचो हातभार हांगा लायता. सकाळच्यान सांज पर्यंत ते रावता. आपूण जावन ट्रॅफीक मॅनेजमेंट आसूं जावं फायर आसूं जावं मेडिकल एमर्जन्सी आसूं जावं आमचो बँड आसूं हें सगळें तेंच्यांनी प्रोवायड केल्लें आसा. सो तांकांय देव बरें करूं म्हणटा तेंची एंटायर टीम जी आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे सगळे फॅब्रिकाचे कमिटी चर्च कमिटीचे जावं आमचे पादिकार जितले पादिकार आयज हांगा येयले आनी तेंच्यांनी हे फेस्ताचे मीस जे आसा भेटयले आनी नोवेना जितल्यो आसल्यो त्यो नोवेनाची मिसां भेटयली आनी आमच्या ह्या सांद्रे मतदारसंघाचे एक प्रमुखशे फेस्टिवल आसा एक प्रमुखसो परब आसा जी परब युनीक आसा. तवशाचें फेस्त हें दर लोकांक हांव मागता की अंदू समज पावना ना फुडल्या वर्सा तरी तुमी मुद्दमून येवचें आनी हें तवशाचें फेस्त पळोवचें. खूब फाटी एका स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर करचें म्हणून हें जाल्लें अजूनय पेंडींग आहा कित्याक लागून पेंडींग आनी तुजे कशें प्रयत्न? पळय आमी प्रत्येक वेळा जो डिमांड आसा तो विधानसभेन घातलेलो आसा. एक फावट बसून आमी तो डिमांड परत एकदां घालतले पूण सरकाराची एक धोरण जें आसा तें क्लियर आसपाक जाय तेन्नाच हें जातलें. आमी मागला की हे ऑफिशियल गॅजेटाचेर स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केल्लें जो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकार तेणें पूण जें ऑफिशियल गॅजेटार जेन्ना आमी पळोवंक गेले तेन्ना ते ऑफिशियल गॅजेटार येवंक ना आनी त्या कारणाक लागून आमी डिमांड केल्लो आसा की ते ऑफिशियल गॅजेटाचेर येवचें आनी स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर जावचें आनी आमकां जाता तितलो सपोर्ट जो आसा तो मेळचो. आनी तशेंच आमची ही एक वन ऑफ द ओल्डस्ट चर्च एशियेची ओल्डस्ट चर्च आसा. एका स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी जावं बाकीचे सगळे हेल्प करपाक लागून सरकाराचो हातभार खूब गरजेचो आसा आनी ताका लागून आमी आतां प्रोसेस जावं आमचे चर्च कमिटी कडल्यान खुबसो प्रोसेस गेल्लो आसा. सो हें फुडें आमी जातले अशें आशा बाळगीता. थँक्यू सो मच.